ह्या मिसाचे बिटेक आमी सुरवात दिताना गीत गावया A5 आत्मिया सोतान बापा. Somlia gayon korun yeta wiswas torun yeta Papa mukareta Atmia sotan baba Bozun yeta tuka Atmia sotan baba Bozun yeta tuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, देव आसा हें सगळीं आमी मानून घेता. तरी जिवितान आमच्या वादोड प्रासता तेन्ना आमी देवाचे सोक्तेचेर आनी ताच्या आसण्यांचेर दुबावता. तरूय पूण देव पावटीचे पावटीक आमकां हाजीर जाता. दोर मिसा भेटेन मुंड्या मोडणेन तो आमकां हाजीर जाता. ह्याय मिसाच्या बलिदानान तोच देव आमकां हाजीर जाता. ताचें आसणें आनी ताची सोक्ती आमी अनुभवूंक भक्ती मनान ह्या मिसा बलिदानान आमी वांटो घेवया. आमीच पयले सुवातेर सोक्त म्हणून ओडकून घेवन गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं भोगसणी मागुया. देवाचे काकलुती कुलो मारून सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपोत बेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत भागिवून सदांच वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोत बेदार देव आमचे काकलूत करून आमचे पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somya kakutko Somya kakutko Krista kakutko Krista kakutko Somya kakutko Somya kakutko मोहिमान देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सोरपोत बेदार देव बाबा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. समया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता समया देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ताक एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर,
एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पोतबेदारा आनी सासणांच्या देवा, बापा म्हूण तुका उलो मारूंक आमी इंदीर घेता. तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजीं भुरगीं केल्याय. ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमचीं काळजां अदीक अदीक भर आनी अशें तुवें बासायल्लें दायज आमी जडीशें कर. हें आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांव दिशी. तो खरो देव तुजे सभें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. एलिजा होरेब दोंगरार सोर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एके दोलींत तो गेलो आनी सगली रात ताणें थंय सारली. ओचीत सोर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सोर आनी सोर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सोर्वेस्पर ते वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो कडक आनी खोल वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सोर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी खोडपाचो चुरो जालो. पूण सोर्वेस्पर त्या वाऱ्यान नाचलो. वाऱ्या उपरांत दोर्म कांप जाली. पूण सोर्वेस्पर दोर्म कांपेंतूय नाचलो. दोर्म कांपे उपरांत उजो आयलो. पूण सोर्वेस्पर उज्यांतूय नाचलो. आनी उज्या उपरांत एक मोंद शितोळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. हें आयकतच एलिजान आपलें न्हेसपा आवरणान तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलीच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाचें उतर आमच्या कानार सादलां. ताका आमचो जबाब हे परी. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. म्हणुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सोर्वेस्पर सांगता तें चित दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देसांत वसतली. म्हणुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेगीन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपजतलें आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. म्हणुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सोर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची बोई जातली सुफोळ पिकाळ. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. म्हणुया. तुजी काकलूत आमकां दाखय सोर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. भाग्यून पावलून रोमकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सोवें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोवें हें खरें म्हूण म्हज्या अस्कोणान म्हाका खात्री दिता. म्हाका एक व्हड खोत आसा आनी म्हज्या काळजाक थांबून नासलेली दूख. तो जी मासा रोगता प्रमाणे म्हजीच गोंत्रांतली ते म्हज्या भाव भयणाक उपकारतें जाल्यार हांवूच शिरापलेलो आनी क्रिस्ता कडसून बरायलो जावन तयार आसतो. ती इस्रायला पोरजेची. तांकां देवान आपली भुरगीं करून घेतल्यात. तांकां आपले मोहिमेंत वांटो दिला. ताचे लागीं करार केल्यात. सुमूर्त आनी सेवादूत तांचे पासत थारायल्यात आनी तांकां पासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची सोसोत ती आनी तांचे तायन
रोगता मासा प्रमाणे क्रिस्त उत्पन्न जाला. तो सगळ्या परस व्हडतो आनी सासणाच्या सासणाक वाकाणी फावो आसलेलो देव. आमेन. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. Zoe solves pora, zoe solves pora, zoe, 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 zoe. Zoe solves pora, zoe solves pora, zoe, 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 zoe. सर्वेस्पराची वाट हांव पळोवनूच आसा. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवन रावतां. Zoe solves pora, zoe solves pora, zoe, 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 zoe. Zoe solves pora, zoe solves pora, zoe, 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 zoe. सर्वेस्पोर तुमचे सभे आसो. तुमचे सवे असो. माते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरा धाडटा म्हणसर जेजून शिसांक व्हड्यार चडूंक आनीक आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायलें. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 सांज जातूच फुऱ्यान आपूण एकलोच थंय रावलो. पूण व्हडें भायर दर्यांत पावून ल्हारांनी बोडवतालें, कित्याक परतें वारें मारतालें. रातीच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून येतालो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी ताणीन बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हळें, धीर धरात, हांव तो, भियो नाकात. पेद्रून पोर्तिपाल करून म्हळें, सायबा, तूंच जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशें येसो कर. जेजून म्हळें, ये. तेन्ना पेद्रो व्हड्यांतलो देंवून जेजू सरशें येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो आनीक बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हळें, सायबा, म्हाका वाटाय. आनी रोखडेंच जेजून हात पावोवन ताका घोट धरलो आनी म्हळें, हलक्या विस्वासाच्या मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी त्या व्हड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. व्हड्यांत आसलेले ताणीन ताचे मुखार सरपटून म्हळें, खरेपणी देवाचो पूत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका ख्रिस्त. बाबा भयणीनो, फाटले 6 म्हयने पासून हो आख्खो संवसार जिविताच्या दर्यांत एका वादोडाक सांपडलेलो आसा. पिडा, मरण, दूख, संकट, निराशीपण, भुकतान, दुबाव, कश्ट. आनी ह्या वादोडाक पळोवन प्रत्येक मनीस आपल्या देवाक उलो मारता, आमी बुडटांव सायबा, आमकां वाटाय. बाबा भयणीनो, हें जावन आसा चित्र संवसाराचें, मनशाच्या जिविताचें. पूण ह्या चित्रांत एका क्रिस्ती मनशाक कोण वांटो वो जागो आसा काय?
एक क्रिस्तांव मनीस स्वतान प्रमाणीकपणान जियेतलो, आपल्या दुनयांचेर आपलो विस्वास सांबाळटलो, तो मनीस भावार्थान आनी ओडतान आपलें जिवीत जियोवंक प्रयत्न करता. हो जावन आसा लोक जो जिविताच्या दर्यांत पवित्र सभेच्या व्हड्यांत प्रवास करता. देवाच्या उतराचो उजवाड घेवया. आयचे शुभ वर्तमानान जेजूचे शिस दर्यांत व्हड्यांत प्रवास करताले तेन्ना वादळ उप्रासता. भियेतात, कांपेतात. जेजू व्हड्यांत नासलो पूण जेजू मोडांत आसलो. देखून ह्या वादळ मोडांतसून जेजू आपल्या शिसां सरशी येता. आनी शिसां सरशी येता तेन्ना जेजूचीं उतरां, धीर धरात, भियो नाकात, हांव तो. हें जेजूचें आस्वासन ताच्या शिसांक, तें आस्वासन भाव भयणो सगल्यांक आमकां ताचेर विस्वास दवरतल्यांक. पूण पेद्रो भाशेन आमचो भावार्थ उणो. आमी पळयता पेद्रो जेन्ना जेजूक उदकांत सोदूंक वेता, मेळूंक वेता, तेन्ना तो उदकाचेर नदर घालता. वादळ आपल्या मनांत आटापता आनी त्या वेळार तो बुडटा. पूण जेन्ना पेद्रो आपली नदर जेजूचेर घालता आनी जेजूच्या हातांत आपलो हात दवरता तेन्ना पेद्रो चलूंक लागता. आमी बी पेद्रो भाशेन आमचें जिवीत घेवन जेजू सरशें वेता. जेजूक सोदूंक ह्या उदकांत आमी चलता. भावार्थ आमकां आसा, थोडो हो भावार्थ पावना जेजू सरशीं आमी पावोंक. एक मात चुकता तें म्हळ्यार जेजूच्या हाताक धरूंक आमी विसरता आनी ताका उलो मारूंक सायबा आमी बुडटा, आमकां वाटाय, हें अशें करूंक आमी चुकता. वा दुसऱ्या उतरांनी ह्या देवाच्या सक्तेचेर आनी ताच्या आसण्यांचेर आमकां दुबाव येतात, देखून आमी बुडटा. ह्या खातीर भाव भयणीनो, आमी आमचें जिवीत जेजूंत तिरावंक आनी तो आमच्या जिविताचो माज, तो आमच्या जिविताचो धनी म्हणून आमी ओळखून घेवंक आयचो सेवादोर देवाच्या उतरांतल्यान आमकां दर एकल्याक जागयता. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. एकली माद्र आसली. ती एका कोमेंतांत जियेताली तेन्ना तिच्या जिवितांत जायतीं वादळां उप्रासता. ती पळयता आपणाच्यान आनीक फुडें वचूंक जायना, ह्या सगल्या वादळांक फुडो करूंक जायना. देखून अदीक बरें ती आपणा वस्तूंक ही थारायता, हांव माद्रीपण सोडटां, हांव भायर सरून वेता ती आपलें सामान सगलें एकठांय करता आनी भायर सरता तेन्ना तिच्या कोमेताच्या कंपाउंडान सायबिणीची एक सोबीत इमाज आसता. ते इमाजी सरशीं ती वेता आनी म्हणटा, माये हांव वेतां, तुवें म्हाका आदार दिवंक नाय. आनी ती परतता. ते वेळार तिचेच भितर एक आवाज जाता, धुवे म्हजे, केन्नाच तरी तुवें म्हाका उलो मारलाय, केन्नाच तरी तुवें म्हजो आदार सोदलाय. कुटुंबान आमच्या मोडां उप्रासतात. असो एका घरांत एक दादलो आपल्या पत्नीन सांगता, आपलें लग्नीक जिवीत जियेतालो. 18 वर्सांचें तांचें वाडलेलें चेडूं आसलें. गैरसमज वादळां घरांत उप्रासतात. तो बिझनेसमॅन आसलो. ताचें दान मन आपल्या वावराचेर आसलें. देखून आपल्या पत्नीक आपल्या भुरग्याक वेळ दिवंक, कुटुंबाच्या गरजांनी पावूंक ताच्यान जायनासलें. देखून तांचे प्रश्न वाडटात, तांची दुस्मानकाय चडटा. आनी चड शेवटी हो दादलो आपले धुवेक सांगता, हांव तुज्या आवयक डायवोर्स दिता, म्हज्यान आनीक फुडें वचूंक जायना, होच म्हजो थाराव. आनी तेन्ना ताची धूव ताका विचारता, डॅडी, हो तुजो थाराव,
देव कितें म्हणटा, देवाची खुशी कोण. आनी हो दादलो आपल्या जिविताची गजाल सांगून म्हणटा, ह्या म्हज्या दुवेच्या उतरांक लागून हांव सगळोच हारलो, देव म्हजे लागीं उलयता अशें म्हाका गमन आयलें. बाबा भयणीनो, ह्याच्या आधुनीक काळार आमच्या कुटुंबीक मोडार, आमच्या समाजीक मोडार, आमच्या राजकीय मोडार परतो वारो मारता. दुसऱ्या उतरांनी सगळे तरेचे वांकडे व्हॅल्यूज आसात, वांकडी तत्वां आसात, ती आमच्या घरांत, समाजांत आनी राजकीय मोडार भितर सरतात. आमच्या खाशेल्या घरांनी ह्याच्या काळार अदीक करून घोवा बायले मदें जायते फावट गैरसमज जाता, वाद विवाद जाता. तांच्या जिविताची तुफानां वादोळां वाडत रावतात, देखून एकामेकाक ती जळटात. आनी कांय फावटी आमी दादल्या कडल्यान वो बायले कडल्यान अशें आयकता, हांव डायवर्स दितां, हांव तुका सोडून दितां, म्हाका तूं नाका. पूण असल्या वेळार एक विचार येता, तूं तुजेच वस्तूंकी थारायताय, केन्नाच तरी तुवें देवाक उलो मारलाय. दुसरे सुवातेर आमच्या घरांत वाडलेलीं भुरगीं आसात, चेडे चेडवां, तांचें चिंतप आनी तांच्या आवय बापायचें चिंतप जायते फावट एक जायना. आनी अशें तांचे मदें गैरसमज वाडटा, दुस्मानकाय चडटा. तेन्ना तांच्याय जिवितांत तीं थाराव घेतात, आमी रावनात तुमच्या सांगाताक, आमी चल्लीं भायर सरून. पूण अशें करतात तेन्ना असो विचार येता, केन्नाच तरी तुवें देवाक उलो मारलाय, तूं तुजेच वस्तूंकी हो थाराव घेताय. त्या भायर कांय तरणाटी आनी कांय वाडलेलीं पासून, जाणटी पासून जिविताची मोडां चड आगोड जातात तेन्ना, जिविताक फुडो करूंक जायना तेन्ना आपणाच वस्तूंकी तीं फुडें वेतात. आनी अशें तांकां दिसता आमची सकोत काबार, आमी आतां जीव कोबार केल्यार अदीक बरो, गोड घेवया, वीख पियोवया, आनी कितें करुया असलें चिंतप तांच्या मनांत येवन आपलो जीव सोंपयतात. तेन्ना विचार येता, तुजेच वस्तूंकी हें तूं थारायताय, तुवें केन्नाच तरी ह्या तुज्या जिविताच्या वादोळांत देवाक उलो मारला. त्या भायर भाव भयणो, आमच्या धर्मांचेर नदर घालुया. धर्मीक जिविताची चाल कितल्या जाणांक आमकां आमचो भाबार्थ जिवंक आगोड लागता. दुबाव बीण भाबार्थ जिवंक सोंपें न्हय. भाबार्थ एक आव्हान आमकां. तरी पूण समजुया कांय फावटी एका पाद्री लागीं किजील जालें, वा एका पॅरीश कावन्सिलाच्या वांगड्या लागीं किजील जालें, उगडे आमच्या शेजाऱ्या लागीं झगडीं जालीं, उगडे इगोर्जेक वेतलो लोक आमकां दिसता आमकां तितलो लेखीना, आमकां भायर आयता. तेन्ना आमी आमचेच वस्तूंकी थारायता, हांव मिसाक वचना जाल्यार बरो, हांव निग्रोज सोडल्यार बरें, हांव बिलिवर जाल्यार अदीक बरें. बाबा भयणीनो, अशें आमी चिंतता तेन्ना आमचेच वस्तूंकी थारायता काय, केन्नाच तरी आमी देवाक उलो मारला काय, ताचो आदार सोदला काय. आनी इतले शेकडे पासून आमचीं जाणटीं, आमचीं पुर्वजां हो आमचो भाबार्थ, कातोलीक भाबार्थ जियेलीं. हो भाबार्थ आमी जिवन आज पासून इतल्याक पावलीं जाल्यार आतां आमी दुसऱ्या जम्यांत काल पयर सुरू जाल्ल्या भितर सोदतोच थंय आमी सुखी आसतलीं अशें कोण आमकां आस्वासन, एश्युरन्स दिता काय, कसली आमकां खात्री आसा काय. आमी सगळोट असले जिवितान आपणाच वस्तूंकी थाराव घेता तेन्ना कायलेनसून उज्यांत वा पडचें ना मू. त्या पासत गरज आमच्या जिविताचें समर्पण आमी देवाक करपाक. शुभ वर्तमानाचेर आनीक एक फावट नदर घालुया. शुभ वर्तमानाच्या शेवटाक आमकां वाचूंक मेळटा, जेजूचे शीस सरपटून ताचे सरशीं अशें म्हणटात, खऱ्यांनीच तूं देवाचो पूत, खरेंच तो देवाचो पूत. आनी ताचे विणे आनी कोणा सरशीं आमच्यान वचूंक जायना. अशें जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपान इलिजा प्रभाद्या कडल्यान आमकां हो संदेश पावता. हें आयचें वाचप आमी आयकून घेता तेन्ना फाटीं कितें घडलां एलिजाच्या जिवितांत तेंय मनांत हाडुया. देवाचो संदेश परगटूंक जायतो तो कश्टवलो, जाय तें ताका सोंसचें आनी भोगचें पडलां. शेकीन तो थकलो आनी म्हणलेल्या भाशेन जिवाक वाजेलो. ताका जाय आसलें आपूण मरून गेलोलो, देखून तो पूड काडटा, तो पडून वचूंक सोदता. ह्या तुफाना ह्या वादोळांत सरशिल्लो
तो कुशीन सरूंक सोदता, काळजीदारपणान फुडो करूंक सोदिना, तोरूय बाबाट ताका आसा देवाचेर. तेन्ना देव ताका मेळूंक येता. आमी आयच्या वाचपान आयकलां. पयले सुवातेर देव ताका एका खोर वादळांतल्यान वारो सुट्टा तातूंतल्यान भेटता. दोंगर पासून कोसळटात इतल्या नेटान, तोरूय देव ह्या वादळांत आसना. ताचे उपरांत भुंयकांप जाता. भुंयकांपीतूय बी देव आसना. ताचे उपरांत उजो जाता. उज्यांतूय बी देव आसना. आनी सर शेवटी शितोड थंड वारो सुट्टा. आनी ह्या थंड शितोड आवाजान एलिजा आपले मुखामोर धांपूंक सोदता. हो आवाज जावन आसा देवाचो. देव बोबाडांत, देव घणघणांत, देव उचांबडायेंत उलयना. देव सवकासायेंत, देव थोंडायेंत आनी देव शितोडपणान मनशा लागीं उलयता. हाची खात्री आमकां घेवंक जाय. जाल्यार हातूंतसून आमकां कळोन येता देव ह्या फुडें मनशा लागीं प्रभाद्यां उदेशी, भाखणारां उदेशी उलोवचो ना, पूण आपल्या एकल्याच पुता उदेशी उलयतलो. तोच तो पूत देवाचो सोब जेजूतो. देखूनच ताबोर दोंगरात तोच एलिजा प्रवादी मोइसेसा बरोबर आसलो तेन्ना थंय जेजूचे शीस थटाकतात. आनी जेन्ना हे दोगूय प्रवादी कोसळटात, थंयसरले घोडसोडटात, तेन्ना शिसांक देवाचो आवाज जाता. हो म्हजो पूत किरी तोपूरबायेचो, तो म्हाका मानवला, ताचें आयकात. जेजू तो बापाचो सोबतो. देखून ताकाच आमच्या समर्पणांची गरज. ऑगस्टाची 5 ह्या म्हयन्याची आमच्या भारतांत राम मंदिराच्या बुन्यादी फातराचो दबाजो जालो. आमचो प्रधानमंत्री थंय घडणेक हाजीर आसलो. दूरदर्शनांचेर आनी फॉरेन चॅनलां पासून आमकां अशें परगडटालीं. प्रधानमंत्री त्या मंदिरांत साश्टांगीं पडलो, प्रॉस्ट्रेटेड. आनी मागीर फुडें आमकां आयकूंक आयलें, द प्रायम मिनिस्टर सरेंडर्ड हिमसेल्फ टू गॉड. काय बरी वस्त, बरें केलें. आनी असो भाव भयणो कितलो आमचो लोक सांतिस्मांच्या कपेलान येवन साश्टांगीं पडटा. आनी थंयसर एक वरूच न्हय, आख्खो दीस पासून कांय जाणां सारता. देवाक सरपटून देवा मुखार असो हांव ताका मान दिवन हांव घोडी म्हजें समर्पण देवाक करतां अशें कांय जाणांक दिसता. पूण तातूंत सगलें ना. खरें समर्पण म्हळ्यार जेन्ना तूं सरपडटाय, तुजो सरेंडर करताय आनी तूं म्हणटाय हांव तुजो, सगळोच तुजो, सगळीच तुजी, देवाचो आवाज आयकून घेवपाक जाय. सगळोच तुजो असो देव आमचे लागीं उलयता. म्हणजे जसो हांव जियेतां, जसो हांव म्हज्या जिवितान वावुरतां, जसो हांव दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करतां, जसो सगल्यांक एक सारकेपणान लेखतां, जसो हांव दुसऱ्या पासत म्हाका मोडटां, तशें तुजेंय जिवीत जावपाक जाय. हेंच तें खरें समर्पण. देखूनच आज देवाच्या उतरान जेजू आमकां शिणटा हलक्या विस्वासाच्या मनशान. तेन्ना भाव भयणीनो, आमी दर एकल्यान आज आमचो बाबाड जेजूचेर उचारची गरज. सतमान जावन दुनिया आमचो बाबार्थ वाडय. आमचो बाबार्थ एकाच देवाचेर, ताच्या एकल्याच पुताचेर आनी पवित्र आत्म्यांचेर आमी उक्तेपणी ह्या वेळार उचारुया. सतमानतान देवाक, सोरपोत बेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबीत संभवलो, आंकवार मरेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गांत चडलो, सोरपोत बेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिब्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानदाम पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमीन. सतमानतां दुनिया, तूं आमचो बाबार्थ वाडय. आनी ह्याच आमच्या बाबार्थांसून खालती आमची मागणी देवा मुखार
आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. सरकारी फुडाऱ्यां पासत अदीक करून भारताच्या आनी गोंयच्या राजकारभाऱ्यां पासत मागुया. क्रिस्ती समुदायां पासत मागुया. पिडेंत आसात, कश्टावतात, भायर आयिल्लीं आसात, एकसुरीं जियेतात, तांचे पासत मागुया. बोदयाळ बापा, जितली आमच्या जिविताची असोकताय गरजो वो चोणयोन चड, तितली तुज्या आदाराची गरज आमकां व्हड म्हूण आमी सत मानून घेता. आनी ह्याच मनान तुजे मुखार आमचें जिवीत आमी उक्तें केलां. आमच्या गरजांक तूं पाव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दानातोरच्या वेळार आमी गीत घेवया. गिताचो अंक C25 ना आमचे लागीं. आमचे लागीं विवून तुका उठोम देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आखी प्रीतून कोतावेरी तिचे तुका समर्पिता. संसारांतली सोलवां सोसनी मोगाळ बापा घे तूं मानून हेच आमगेले बोडोणे पो ताटान खासी दिता घालून तुका आमचे हेच नोरको मोगाळ बापा घे तूं मानून हेच आमगेले ओडूणे पो ताटान कासी दिता घालून तुका आमचे हेच नोरको. बाबा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोतबेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयस सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकलुतीन तूंच आमच्या हातान घालताय. तुजे पोतबेन ती बदलताय आनी आमचे सोडवणीचो संस्कार तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे असो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोतबेदारा आनी सासणाचे देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आसा तें सगळें तुवें रचलंय. वेळ काळ सगळें तुवेंनूच थारायल्याय. पण मनशाक तुज्याच सारक्याचो रचलोय आनी आख्ख्या विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालोय. आनी जेजू क्रिस्ता आमच्या समिया वरवीं तुजे जाणबायेची आनी पोदवेची दिसान दीस ताणें विस्मितां वाखाणूंक तुजे रचणेचो तुवें मनशाक कारबारी नेमलोय. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दडबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता.
स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उंचोलगी तुका जोयजो उंचोलगी तुका जोयजो सर्वेस पोराचे नामी येता सर्वेस पोराचे नामी येता ताका जोय जोय ताका जोय जोय उंचोलगी तुका जोय जोय उंचोलगी तुका जोय जोय बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक बेच्या आदीं ताणें मुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आदलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत फातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हजे उगडासाक करात वाडताचो गोट पोर गोट होया सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुंता तुझे पुनर्जीवनपणानी पोरगोटा तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन भासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा फिलिप नेरी आमचे अबिस्प साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुटीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखां मोड पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे बागेवन धर्म दोता सांज जुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू तांय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापाक सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. जिवितान आमच्या वादोळां उपरासतात तेन्ना आमचेच वस्तुंगी आमी थाराव घेवंक न्हय पण देवाक उलो मारूंक आमकां दर एकल्याक पावटीचे पावटीक फुडें काड म्हूण मागतना जेजूचेंच प्रार्थन आमचें करून जेजू बरोबर बापाक विनवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणींत पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निबार.
सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान वतरेकतांव. तर आमकां जेवदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राचोरवी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. जिविताचो उंडो वो सोडवणीची काल्स ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणांत वांटो घेवंक आपयल्ली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्प्रसादाक आमी गीत घेवया. गितांचो अंक D5 बावाताचे दोळे. Nowo undo vista tam do soro scelta Gesù cicu tace jive rogo bava tace dole amka tu di Gesù tu kapolon Bogu amka zagoi Gesù bavartace dole amka tu di Gesù tu kapolon Bogu amka zagoi Gesù. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें संस्कारलेलो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी ती रायन जियों. ही आमी मागतां आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. आमेन. बाबा भयणीनो, ह्याच सातोड्यान 15 सेविणमांच्या सर्ग वरोणांची दबाजीक परब
आमी समोर उमता. बरोसभर त्या दिसाक भारताच्या स्वातंत्र्याचो दीस आमी मनयता. आज आमी केलां तेच भाशेन त्याय दिसाक आमी मिसाची भेट दाखोड करतल्यो. सगळ्यांक तुमकां आनी आमकांय बी हो आयचो दीस आनी हो आख्खो सातोडो देवाच्या आशिर्वादान भरलेलो जावचो. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोरपोतबेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया. गिताचो अंक F3. देव आमकां जाय. देव आमकां जाय. देवाक चोड मानता. भावार्थ सोता सोत मानता. भावात दायज देणे क्रिस्ताचे संवसारांत आमकां दवरले. आमी क्रिस्तांव जीव दिवंक तयार. भावात आमकां एक व्हड बांदार. देवबाप आमचो मोगाळ बापूय. देवपूत आमचो वतो पातशाय. देवबाप आमचो मोगाळ बापूय. देवपूत आमचो वतो पातशाय. देव आमकां जाय. देवाक चोड मानता. बापू पवित्र आत्मो मानता. भावात आमचो नोय आयचो कालचो पूण सान फ्रांसीस शावेराचो. आमी क्रिस्तांव जीव दिवंक तयार. भावात आमकां एक व्हड बांदार. देवबाप आमचो मोगाळ बापूय. देवपूत आमचो व्हरतो पातशाय. देवबाप आमचो मोगाळ बापूय. देवपूत आमचो व्हरतो पातशाय.